का सोड आणि यो भितर सोड. कंटिन्यू करता. काल चड खूप जालो व्हिडिओ व्हडलो आनी मागीर आनी म्हटलें नाका. सो आयज पळयात कितलो पावस भोगल्यांनी. सो आतां जाल्यांक 3:30 अजून जेवना आमी आनी पावस इतलो भोग्यांनी पडला न्हू. आनी पळया उदक कितलें भरलां तें. हे आतां एक हे सायडीन वॉटरफॉलाचें उदक जे व्हायट व्हायट दिसता तें आनी ते सायडीन ते कुळागरांतले लोकांचे रेडीश कशें. सो दोनी मिक्स जावन हांगा पळयात चाव तयार जाल्या. भरपूर पावस सामको कंटिन्यू आनी कान म्हाजे फुटले सामके पत्र्यांनी आवाज आयकोन आयकोन आनी भूक बीन सगळी मेली. आनी गणपती बाप्पा आसा आमगेलो बसला अजून घरान आसा. सो पळोवया तयारी चालू आसा आतां नैवेद्य दाखोवपाची. पळया उदक उदकाचो फ्लो पळया कितलो जालो तो. आनी कुळागरान पळया कितलें उदक भरलां तें. सगळें आतां कुळागरान हें वयलें उदक व्हांवोन येयलां. उदक पळया हांगा कशें व्हांवता तें. आनी फाल्यां आनी उजो पेट्टलो काय म्हणून देव जाणा. हो ड्रम हांवें नळाचें उदक भरलां. आतां सगळें खाली केलो हो ड्रम आनी दुसरें उदक भरलां. आनी हें तें पळया भाण सुद्दां भरून दवरला सद्या. कपडे म्हाजे पळय कालच्यान हांगाच आसात. येल तें व्हाळा हो पळय व्हाळ पळय भरलो पळयलो. पावस पडलो मरे आतां कितलो पळोवन तुवें. हा चिकला उदक येयलो तें दाखय पळयतलो तूं. चल चल बेगीन. पळय उदक व्हाळाक. ही बघ कुटीच्या येता तेवटे रसना येता रसना. चल तसो. चल अरे रे वो असं चप्पल आहे पळय. पावस कमीच जायना. पळया कितलो मोठो जाता. तुमच्या थंय पावस आसा काय ना तो कमेंट करून सांगात म्हाका. हांव काडटा. यो भिजतलो यो भितर. अरे हांव काडटा दवर थंय. यो यो हांव काडटा यो. चप्पल वाहून गेले चप्पल.
सोड घे सोड आम्ही न्हावतली आणि पोया उदक कसो पेटता तो मस्त ब्रश कर तोंड धुय त्या पायपा उदक येता पळय सकलचो डाडा फुड्यार द्या सकल चल मजा तुगे उदकान नाचपाक चल सकल ब्रश कर तोंड धुय आणि हा उज्या पळय रे होय हांगा कितें जालें ते पावसान सगळे चिकचीक जालें सगळी आणि उदक फायनली तापले उदक घातलो आमी न्हावली चल सोड येतोय येतोय सोड येतोय येतोय चल 8 9 10 वाव रे हात लाव नाका वसोनी तिका बसला आता कपडे चेंज केले वायल नसलेले सकाळी आता कपडे चेंज करून बाहेर बसला जेवण जाले आमचे 4 4:30 जाल्ली यांच्याक बरयता म्हणले म्हाका जाली 4 4:15 मागीर हांव जेवता म्हणल्यार 4:30 पावणे 5 सो आधी पोट मातशें हें जालें सुस्तेल्ल्या भशेन दिसपा लागलें सो तेका लागून कपडे चेंज केले मागीर परत न्हेसतलें हांव थोड्या वेळान आनी सांजे पळोवया गणपती बापाक वचपाचें काय ना तें डिपेंड सपोज पावस सकाळच्यान तरी कमी आसा पूण सांगो येना परत पावस येवपाक शकता शक्यता आसा मे बी सकाळच्यान तरी कमी आसा आनी हांगा झरे फुटलेले सगळे कमी जाले आतां आनी हांव आनी अयश बसलें अयश हो खेळटा थंय कुळागरांत तेजी मजा जाल्या तो आतां म्हाका सांगता मम्मा हांगाच रावया थंय तेवटेन वचपा नाका खंयच्या घरा कडेन हांगा ताका मजा येवपा लागल्या उदकान नाचोवप मेळटा जाय तशें आनी व्हिडिओ काडीन दिसना म्हाका कित्याक आवाजूच येना 2 दीस जाले कंटिन्यू पावस कितें उलयता तेंच आयकोंक येना मोठो सामको पत्र्याचो आवाज पत्र्यांचेर पावस पडटा आनी आवाज येता सो म्हाका व्हिडिओ काडपाक मनूच जायना
आता मातसो पावस कमी आसा म्हटलें आनी बसलेले. सो आता म्हणलें तुमचे कडेन उलोवया मातशें. पळय हांगा इम्पॉर्टंट कुळागरान जळारांची उजवात नाल्यार जळारां फोडटा सामकी. हांगा लावया आनी बसोया मातशी. मागीर रातची आनी एक लावपा मागीर भितर. हांव गणपती बाबाक वचपाचें एवॉयड करता. म्हाका भंय दिसता. फोग माराण बॉम्ब लायता तेजो आवाज म्हाज्यान कसोच सोंसपा जायना. म्हाका सामको थरकां भंय दिसता. पूण पोरू गेल्लें हांव वयांच्या घेवन रातची लेट सवाय 2-3 कितली जाल्ली दिसता म्हाका, 4 जाल्ली म्हणून. आतां अंदू पळोवया कितली जाता ती. अंदू 2 घरां स्कीप केल्या बिकॉज तांकां सुतक आसा. सो ती तेंचे 2 गणपती ना. सो आमचे सगळ्यांचे वाड्या वयले एकदांच वयता गणपती घेवन. ते बीन तुमकां दाखयलें आसतलें हे रस्त्यार तेवटेक कुळागर आमचे जे आसा सोंपोन दुसरें कुळागर लागता मागीर तें सोंपोन थंय एक व्हाळ आसा त्या व्हाळान थंय विसर्जन करता. सो पावस ना जाल्यार वयतलें हांव वयांच्याक घेवन इनकेस पावस ना जाल्यार. आनी पळोवया म्हाका जाल्यार म्हाका बॉम्ब म्हटल्यार ते मारण बिरण म्हटल्यार म्हाका सामको भंय दिसता. आं सुरसुरी म्हाका जाय डान्स करूया.